ओल्ड गोवाच्या वर्ल्ड हेरिटेज सायटीर बेकायदेशीर बांदकामां येवची ना अशें स्पष्ट उतर पंचायत मंत्री माविन गुदिन्होन दिवचे सेव्ह ओल्ड गोवान मागला। पीएमाच्या भाशणांतल्यान उर्बा घेत ओल्ड गोवा खातीर पंचायत मंत्र्यान मास्टर प्लान करचो अशें ताणें मागला। पोरणे गोंयचो वाठार युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हूण घोशीत केला, पूण 300 मिटरांच्या आवाठान बेकायदेशीर कामां जाल्यात। कांय प्रकल्प येतात जशे मडकयकार इस्टेट, बंगलो, प्लॉटिंग जेटी, प्रपोज हेरिटेज, इंटरप्रिटेशन सेंटर, प्रपोज गार्बेज प्लांट, हेलिपॅड, चॉकलेट एक्झिबिशन सेंटर, IPB लेटरॉयड रिसॉर्ट, 21 अदृश्य घरां आनी हेर बेकायदेशीर बांदकामांक सेव्ह ओल्ड गोवा संघटनेन परत ठाम विरोध उक्तायला। काल तुम्ही ऐकला आसतले आमचो केपेचो आमदार एल्टन बाबान सांगला आनी हो लेटरायड स्ट्रक्चर जो आसा तेजे वयर तो उलयला आनी असेंब्लीन ताणें आमच्या पंचायत मिनिस्टराकूय क्वेश्चन केला। सो हातून जो आमच्या पंचायतीन मिनिस्टरान जो आन्सर दिला तो सॅटिस्फॅक्टरी ना। तुम्ही जाणा 17,000 लोकांनी आख्खे गोंयभर ऑब्जेक्शन घातल्या हे जे इलिगल स्ट्रक्चर आसा तेजेर। तर आमची सगळ्यांची मागणी गोंयकारांची हे जे स्ट्रक्चर आसा हे सायटीचेर हाडपा दिवचे न्हय आनी आमकां ते नाका। ऑब्जेक्शन घातला ते भाशेन आमच्या पंचायती मिनिस्टरान क्लियर स्टेटमेंट दिवचो जे गोंयकाराक नाका आनी ते तो करपाक सोदपाचो ना म्हणून। हालीं मडगांवां प्रायम मिनिस्टर येयल्लो आनी आमकां जायती खोशी भोगली। ताणें गोंयच्या साहेबाचें नांव काडलें आनी एक्सपोजिशनूय बी जावचें आसा म्हूण सांगलें। पूण असलीं उतरां आमकां गोंयच्या सरकारा लागीं केन्नाच आयकूंक येवंक ना। आमचो CM जावं आमचो खंयचो मंत्री म्हणटच आमी PMाचे हेचेर आमी जायते खुशाल जाले गोंयकार। म्हणटच हांव आतां एक्सपोजिशन आसा जाल्यार हांव गोंयच्या सरकारा लागीं मागूंक सोदतां ताणें प्रायम मिनिस्टराची उतरां आयकुची आनी ओल्ड गोवा एक मास्टर प्लॅन तयार करचो। इट इज ए युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट आनी हांगासर नाका जाल्लीं बांदकामां चड येयल्या। ती जावन आसा इल्लिगल बंगलो, मडकयकार इस्टेट जावं ताचो बंगलो आसा, मागीर फ्लोटिंग जेटी आसा, मागीर प्रपोज हेरिटेज इंटरप्रिटेशन सेंटर, मागीर थिंगा तेकून गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येयला घालता ते थिंगा एअर एंड वॉटर पोल्युशन जातलें। मागीर हेलिपॅड आहा, हेलिपॅडाचेर तुका नॉयज पोल्युशन जावपाक शकता। मागीर चॉकलेट एक्झिबिशन सेंटर प्रपोज केला। मागीर आतां IPB लेटरायड रिसॉर्ट ते एक प्रपोज केला। मागीर 21 घोस्ट हाऊस नंबर थिंगा घातलेले आसा आनी कितलीशींच 100 इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन आसा आनी ही 300 मिटराच्या भितर आसा। पोरण्या गोंया बेकायदेशीर बांदकामां येतात, ताका विरोध करपाक साबार आंदोलनां जाली, आतांय चालूच आसात। थंयची बेकायदेशीर कन्स्ट्रक्शनां सरकारान आडोवंक नात, देखून लोकांनी आंदोलन चालूच दवरला। रिजनल प्लॅनाच्या नांवान तांबडो करून सोडिल्लो डिमार्केट केल्लो प्लॅन सेव्ह ओल्ड गोवान दाखयत चिंता उक्तायली। सरकारान नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हाडून थापल्यात असोय तांणी आरोप केलो। ओल्ड गोवा सेटलमेंट झोनान दाखयला अशेंय तांचें म्हणणें। पळयात। आनी थिंगासर ASI 300 मिटर डिमार्केट केल्लो पळय हिंगा प्लॅन आसा, पूण आमच्या सरकारान हिंगा हो आख्खो तांबडो केला अंडर रिजनल प्लॅन। ही फर्स्ट जावन आसा प्रोहिबिटेड लायन, दुसरी जावन आसा 100 मिटर्स प्रोटेक्टेड लायन आनी 200 मिटर फर्दर ही ग्रीन आहा ती जावन आसा रेग्युलेटेड झोन 1 आनी 2। हांगासर कसलीच बांदकामां बांदूंक जायना, तरी पूण सरकारान हे नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हाडून हाचेर थापल्या। आनी थापपाचें कारण म्हळ्यार इतलेंच, जो गोवा गव्हर्मेंटान 2011 रिजनल प्लॅन केल्लो ताचेर ह्यो तिनूय लायनी दाखोवंक ना आनी त्यो दाखयले ना तो सोड, वयल्यान ओल्ड गोवा ह्या आख्ख्या सेटलमेंट झोनान घायला आनी सांगला आर्कोलॉजिकल पार्क म्हूण। जाल्यार ह्या आर्कोलॉजिकल पार्काचे कायदे खूंय आसा? अरे ते चिल्ड्रन पार्कू काय आर्कोलॉजिकल पार्क ते खूंय मेन्शन केल्लें ना खंयच्या कायद्यान। म्हणटच तांणी बिल्डरांक येवपाक फूल परवानगी दिल्या हे ओल्ड गोवा डिस्ट्रॉय करपाक। आतां लेटरायड रिसॉर्ट, हेलिपॅड, मागीर तुगेले गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट, हेरिटेज इंटरप्रिटेशन सेंटर, नाका जाल्ले बंगले, मडकयकाराचो बंगलो, चायनाचो बंगलो,
हे हिंगाच धाडपाक जाय आनी दुसरे कडेन हुंय लुगार ना, हिंगा CRZ लागता. म्हणून हांव सरकारा लागीं मागता, आतां असेंब्ली चलता, थंयसर हेचेर डिस्कस करचें. प्रायम मिनिस्टरान कितें सांगलां तें CMान, गोंयच्या मिनिस्टरान आनी MLAन कानार घेवचें. एक्सपोजिशन 2024 आसा, थंयसर पार्किंग जाय पडलें, थंयसर पिलग्रीम हाऊसीस जाय पडले, मागीर थंयसर हॉस्पिटल, मागीर थंयसर सेफ्टी सेक्युरिटी सगळें जाय पडलें. हें तुमी हुंय घालता. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार आणि सानिका नागवेकार.